चल बाबा झेडपी इलेक्शन्स आनी बाय इलेक्शन्स सो सिट्युएशन कशें पळयता हे सगळें सिट्युएशन तूं इलेक्शनाचें सिट्युएशन हांव पळयता कितें लोकांक जाय पळय तो कॅन्डिडेट लोक निवडून हाडलो. सद्याक हें पळय बाय इलेक्शन पळयत जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन्स कशें दिसता ज्या भाशेन कॅन्डिडेट्स आसा ज्या भाशेन कॅम्पेनींग जाला पळय तशें सो हें पळय अशें केन्ना पळयल्लें तुवें वो पळयल्लें केन्ना ना आतां कडेन इलेक्शन म्हणटा जाल्यार सगळें इलेक्शन तशें जाता आशिल्लें. हां आतां पयलीं भाशेन ना तो तें आतां सगळें इलेक्शन अशें जाता. पूण हितून ह्या इलेक्शनान कॅन्डिडेट अशें बोलतोच पूण हितून चाची लागीं चेड्याचेरूय बोटां दाखयलीं थोड्यांनी. ना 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 तो आमगे फ्रेंड तो पळया तो आमगे बरो फ्रेंड. हांव म्हणा फ्रेंडशीप आहा न्हू तेन्ना आमी आहा न्हू तुमगे सपोर्ट कोणाक आहा? तें सिगरेट मरे. ओके